अरे देवा, 8:30 झाली. बोल ना, उद्या जाऊ. हसून खेळून जगता तेच खरे जीवित. हसून खेळून जगता तेच खरे जीवित. सुख दुःख मिळून जाता जिणेचे संगीत. सुख दुःख मिळून जाता जिणेचे संगीत. जीवित हे सुंदर असता ते नाचता कायच्या काय. जीवित हे सुंदर असता ते नाचता कायच्या काय. सैमान नसला ते आमका भोगूकूच जाय. सैमान नसला ते आमका भोगूकूच जाय. जे आयल्या वाट्यात ते भोगचे मनशान. जे आयल्या वाट्यात ते भोगचे मनशान करची नाही कटकट. जीवित हे अखंड असता ताका नाचता रे शॉर्टकट. जीवित हे अखंड असता ताका नाचता रे शॉर्टकट. ओम श्री कुबेराय स्वाहा. ओम श्री वैष्णवाय नंददेवाय स्वाहा. ओम श्री कुबेराय स्वाहा. देवा, देवा कुबेरा, फाटली 10 वर्ष झाली हांव निश्ठेन तुजी पुजा करत आसा आनी आयतारची जाल्यार मातशी चडूच करता. पूण देवा, तूं तर म्हज्या खातीर कांयच करना. देवा, आतां इतलीं वर्सां तुजे कडेन फक्त म्हाका मागता की म्हाका फक्त पयशे दी आनी म्हाका श्रीमंत कर. पूण देवा, म्हाका एक सांग, देवाचो फायनान्स मिनिस्टर मरे तूं, मागीर तांकां दिवपाक खूब पयसो आसा मरे तुजे कडेन. मागीर म्हाका कित्याक दिवपाक जाता तरी कितें. देवा, कितेंय कर, कशेंय कर, पूण म्हाका श्रीमंत कर रे बाबा. चल, लेट जालो, कामां बसया. काम करना जाल्यार प्रमोशन खंयच्या मेळटलें. चल, कामां बसया. हेज्यानी कितें जालें काय आतां. अप्पा, कितें जालें, कित्याक वाळ मारता. तो म्हाजो आसा पळय, कितें तें रिमोट रे, टीव्हीचो रिमोट. हय, आगे तूं म्हाका आयकपाक येना. कितें टीव्ही आयकपाक येना. अरे बाप्पा, तूं जे भशेन तो टीव्ही लायता पळय, पळोवपाक गेल्यार सगळे वाडे आयकपाक येतलो. मातसो सारको कर, नाल्यार मरे नवो करून दिया. बाप्पा, हाडटा बाप्पा. सगळी तुजी हुक्क फुक्क कितें आसा तें सगळें घेवन येता. फक्त म्हाका मातसो फायनान्स मिनिस्टर म्हजे प्रसन्न जाल्यार पुरो म्हणून माग तूं. मागीर सगळें हाडटा. पूण सद्या म्हाका मातशी सूख दी. दूख जाता रे म्हाज्या पुता. हय जाता, पूण सद्या तूं मातसो भितर सावन पळोवया आनी म्हाका सुशेगाद काम करपाक दी न्ही बाप्पा. म्हज्या भांगर झालो चेडो. सकाळ सकाळ फुडें म्हाका पांया पडटा. म्हाका मरे नवो हाडून दिया. बरें बरें. मागीर शांती गेलेली का. शांती, ओ शांती, शांती, ओ शांती. आता बाप्पा पळय, आता कोण शांती म्हणले पळय न्ही, ते शांती कोण. शांती तेजी सून म्हणल्यार बायल म्हजी. सद्या त्या घराना म्हणून हांवें सद्या मातशी शांती आसा. तशी बरीच जाण मेळ्ळ्या म्हाका ह्या घरान. एक आसा म्हजो हो बाप्पा, ताका धड आयकपा येना आनी धड दिश्टी पडना. पूण सामको ताका टीव्ही मोठे मोठे आवाज करून ते नवी नवी हिरोईनी पळोवपाक उमेद ताका सामकी.
आनी कितें काय म्हणल्यार तिसरो आसा तो म्हजो भाव शांताराम. तो आनी कितें काय म्हणल्यार दीसभर फोनारूय पडिल्लो आसता. आनी जशें की तेगे मोबायलाचो रिचार्ज सोंपलो मागीर म्हजे कडेन पावता पयशे मागपाक. आनी म्हजी बायल शांती ते आनी फातां गेला एक्सरसायज करपाक. आतां येता आसतले ते घरान सरले की सगळे शांती करून उडयता. आसूं तें सोड. आनी आजून आतां आनी भुरग्यांक जावना. आसूं चल कामां बसया. कशेंय करून हें काम म्हाका पुराय करपाकूच जाय नाजाल्यार अंदूय उरलें म्हजें प्रमोशन. लड़के तुम्हारी बेटी होगी तो किती करता शांतराव गो मातशें. कितें कोण कर केन्नाच्यान सांगता म्हाका मिस युनिवर्स जावपाक जाय. म्हाका फिगर मेंटेन करपाक जाय. पूण तुका फकत तें काम सोडून आनी कांयच कळना. तुका म्हणजे सौंदर्याचें पडून तरी गेल्लें आसा. फक्त तुजें तें काम म्हणजे तुका कंज्यूस कर. हें सोडून तुका आनी कांयच कळना. आगो शांती मातशी शांतराव गो. कितें शांतराव केन्नाच्यान सांगता म्हाका इतलो पयसो लावनी आपल्याक प्रमोशन मेळुनी मागीर तो राणी कशी दवरता. राणी तुमची राणीची दासी जावन रावपाची तुका लायकी दवरना ती म्हजी. दामू भाटकार. अरे तू भाटकार म्हणतो तू दामू पट्टेकार जावपाचो. ते पेपर घेवन बसचे परत खंय पट्टी घेवन बशिल्लो न्ही जाल्यार चड पयशे जोडटा आशिल्लो. आगो सायबिणी किती उलयता तूं. सकाळी फुडें किती चलयली हें. वेळ काळ पळोवन तरी उलय मगो मातशें. वेळ काळ पळोवनूच म्हज्या बापायन म्हजो हात तुज्या गळ्यान घाल्लो. कितें फायदो जालो म्हाका. हय काय फायदो जावना तुका. फायदो म्हणल्यार कितले चले म्हजे लायन मारताले तेका ते एकल्याच जरी तर हांवें हय म्हणिल्लें न्ही जाल्यार आज हांव सुखान आसपाचें. हय सारकी उलयता तूं. तुवें जर तर तेतूंतल्या एकल्या जरी सिलेक्ट केल्लो न्ही जाल्यार तूं खंयचें हांवूय आज खंय तरी बरो सुखान आसपाचो. दामू किती शांती. तुजे कडेन लग्न जालां म्हण केन्ना म्हाका भोंवपा तरी व्हेलें रे. ते शेजारचे धनश्री पळय. खबर आसा त्या धनश्री कडेन खूब पयसो आसा. आगो पूण तो आमचे कडेन ना. आनी लग्न जाल्यार तेन्नाच्यान तूं एकठांय करत आसा पूण अजून पर्यंत तरी तुजे कडेन ते शब्द जालेच ना. आगो जातलो तो जातलो. मात म्हजो फायनान्स मिनिस्टर म्हणजे प्रसन्न जाल्यार पुरो म्हणून माग तूं. सगळें जातलें. आं फक्त सुखान म्हाका मातशें काम करपाक दी तूं आनी कांय ना. बस त्या कामाकूच वेळ मारूच बस. संवसारांनी कितें कपलाक करता. तुम्ही दळणीर ती दळणीरी म्हाका म्हणून कोणाक काम करपाक पसून दिना. कितें म्हणटालो. काय ना हांव म्हजी बायल भांगरा सारकी लोकांक सगळ्यांक सांगतालो. भांगरा सारकी म्हणलें म्हणून जायना तेन्ना भांगर बी हाडून घाल तिका. आगो भांगर कितें आगो भांगरात दुकान करून दिलो मग तुका. कामां बसल्यार बरें. देवा देवा पहिले किती इज्जत दवरली पयली म्हजी घरान. म्हाका म्हणून कोण वालोर दुसरो करना ह्या घरान. देवा आनी हे सगळे तुझ्या खातीर जाता. तुझ्याच खातीर जाता. हांव देवा तुजे कडेन फक्त कितें मागता फक्त पयसो मागता मरे. कित्याक तूं देवाचो फायनान्स मिनिस्टर. हांवें जर तर खंयच्या एक फायनान्स मिनिस्टराक पुजिल्लो न्ही जाल्यार म्हाका इल्लो पयसो तरी मेळपाचो. देवा देवा पळय म्हाका एक सांग रे तुमची थंय ती सद्या मंदी बी चालू आसा काय कितें म्हणल्यार रिसेशन रे. म्हणल्यार पळय आतां कोणाकूय काम सारकें जायना जाल्यार तेंका काडून उडयता पळय तशें. देवा पळय तुवें जर तर म्हाका पयसो दिवना न्ही हांव तुका पुसपाचो काम करतालो. कितें म्हणल्यार तुका हे निरंजन जाय. देवा हे तुवें पयलीं सांगता न्ही म्हाका. म्हणल्यार हांवें उजवातल्याचें नाका तुका निरंजना वाटी पेटोवन जाय. निरंजन बाळका देवाऱ्यांतल्यान न्ही हांव तुजी दारांतल्यान उलयतां. कितें कोण तूं आनी कितें आयला. पळय तूं जरी तर म्हजे कडेन हांव पयसो मागता आयला जाल्यार म्हजे कडेन पयसोय ना आनी म्हजे कडेन टायमूय ना. तूं वच त्या धनश्री घेवा तेजे कडेन खूब पयसो आसा. हांव साधू. कितें तूं साधू आनी कितें आयला. दामू दामू म्हणल्यार तुका म्हजें नांवूय खबर आसा. म्हणल्यार तूं साधू काय तूं चोर बी रे. हे पळय दामू म्हाका सगळें खबर आसा. शिवट म्हाका सगळें खबर आसा. म्हाका हेंय खबर आसा की तुका बरोच पयसो जाय ते खातीर तुजी दीस रात खटपट चालूच आसता. सारकें पूण
म्हाका शिवर दिसता तूं चोर ना जाल्यार टेररिस्ट आसतलो. तूं हांच्या वचनांनी हांव काडून तुका पुलिशेक दितलो. ना हे पळय तामू, म्हाका तुजे विशीं सगळें खबर आसा. तुजे बायलेचें नांव शांती. तुजे बापायक सारकें आयकपाक येना. तुका भुरगीं ना आनी ती तुका बेगीन नाकाय बी. तुवें घरान कुबेराक पुजला. सारकें न्ही म्हजें? सारकें, सगळें सारकें. पूण ही सगळी चवकशी तुवें कित्याक केल्या? पळय, म्हजे विशीं तुका चड खबर ना म्हणून कांय जायना. पूण सद्या हांव तुज्या फायद्या खातीर आयलां. तुका तुजी सगळीं कामां मदत करपाक. म्हणल्यार म्हाका कांय कळूना. कळटलें. हय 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 कळ्ळें. म्हणल्यार कुबेर देवान म्हजेर प्रसन्न जावन तुका हांगा हाडलें दिसता. हय, यो यो यो. कस जालें? बस यो बस बस. कितें घेतलो? च्या, कॉफी, हॉट ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक. हे जर तुका जाय जाल्यार सद्याच्या घरा कांय ना. तुका जाय जाल्यार एक कप उदक हाडून दिता. हे म्हाका कांय नाका. बाप्पा तो हे घरान हेच चलता. म्हजी बाय शांती सध्या एक्सरसाइज करता. हे घरान अशेंच चलता. सगळे जाणा त्रास म्हाका दितात. म्हाका म्हूण सुखान कोण काम करपाक दिना. हेवटेन ही कटकट आनी दुसरी सायडीक ती कटकट. जाणा हांव तें. महाराज हे काम कर न्ही. हे सगळे हेतूंतल्यान म्हाका भायर सरपाक एक बरोसो उपाय हाडून दी न्ही महाराज. ह्या सगळ्या प्रश्नाचेर हांवें एकूच उपाय हाडला. कितें? तुजी सगळ्या प्रश्नाचेर फक्त एकूच उपाय? हय, हो घे रिमोट कंट्रोल. हेतून तूं पुराय जग कंट्रोलान करपाक शकतलो. म्हणजे हांव काय समजुना. राव दाखयता. पळया. हांवय शी तुवें म्हाका टीव्ही रिमोट हाडून दिला आनी शाणपणां व्हडली सांगता. वोबन करत नका, वोबन करत नका. महाराज तूं म्हूण सामको बेस्ट. इतलेंच न्ही, तुका जाय ती सगळीं कामां तूं हेतून करपाक शकता. ही लायट पेटोवपाक जाय जाल्यार पेटोवपाक शकता. पालोवपाक जाय जाल्यार पालोवपाक शकता. हो समीर सुद्दां काय म्हणपाक ना तुका. पूण महाराज हे सगळें हे एक रिमोटाचेर कशें कितें? अरे हो सादो सुद्दां रिमोट न्ही, हो चमत्कारी रिमोट जावन आसा. हय शे किती म्हणून टॅक्नॉलॉजी काडल्या न्ही देवान सामकी. पूण महाराज कितें जालें? तूं घडटो जालो. अरे देवा हेचो पिटू बी मारले काय कितें? अरे देवा. अरे आलोय ना धोलोय ना. कितें जालें काय हेका? आवय देवा हे खंयचो घरान येतलो असो जालो म्हाका. अरे हेका हांगा कितें जायत जाल्यार हेजो खुनाचो आळ सगळो म्हजेर येतलो. किती पोर आसा. उदक खंय आसा तें उदक? खंय आसा उदक? अरे महाराज अरे उठ रे महाराज. रामू, आज आयतार बाजारात वच इसवण बी कितें मेळटा जाल्यार घेवन यो. शी बाबा हांव फळा पडला जाल्यार ही चोड खबर जाल्या. अरे महाराज उठ रे महाराज उठ. अरे उठ रे. ए रामू, आगो हाडटा म्हणलें न्ही कित्याक बाळ मारता? अरे उठ रे. अरे महाराज उठ रे. कोणाक बोवाळ मारता म्हणटालो? हा ना कोणा राव रे, हो कोण रे? कोण हो हांगो असो सो कित्याक उबो रावला? हा? आगो तो मुगो साधू गो. तो साधू. साधू? कोण साधू? हो साधू. तो साधू जाल्यार असो म्हाजो कित्याक पळयता? आगो तर तुका पळयलो गो. उठ रे. म्हाका पळयना जाल्यार तुका पळयता आसतलो. राव हांव विचारता तेका. आगो नाका गो. ए
आगो राव रे तू तेका घरचो कित्याक धरतालो आगो हांव हें घडटे घालता का मागीर कितें फाटी दितालो शी, आगो पापेणे मातशी तोंड सांबाळून उलय आतां कित्याक म्हाका उलयता आतां म्हाका तोंड सांबाळून उलय म्हणटा शी तुका असली कामां करतना मात्तूय लज दीस काय दिसना रे आतां आनी हांव कसो संवसार करतलें ह्या असल्या दादल्या बरोबर आगो टेन्शन घेनाका तो सादू म्हणकी जालो तो म्हणटा मनीस राव राव हांव पळयतां ओय तू कोण रे आनी हांगा कितें करता ओय दामू इतलो घट हो मनीस काय मूर्ती रे होय मूर्तीच ती आ? हय हय मूर्ती मूर्ती हय आगो कितें जालें एकलो कोण तरी मुगो दारा भायर विकपा आयिल्लो म्हणून म्हणलें चल घेवया म्हणलें मूर्ती घेवया चल म्हणलें राव रे हरशीं म्हाका दिवपाक तुजे कडेन पयशे आसना आनी मूर्ती घेवपाक पयशे खंयच्यान आयले आगो तशें म्हारग न्ही गो ती फक्त 100 रुपया हें 100 रुपयान मूर्ती मेळ्ळी आगो हय गो ताका मुगो पयशांची गरज आशिल्ली ताका लागून हांवें म्हणलें चल दी मूर्ती म्हणून हांवें ती मूर्ती घेतली तेका पयशांक गरज आशिल्ली म्हणून तुवें मूर्ती घेतली हय म्हाका खरें दिसना शी बाबा आतां तुका खरें दिसता काय दिसना तेतून हांव करूं तरी कितें तू चल भितर आनी मुगो तू चल ती तुगे एक्सरसायज कर न्ही युनिवर्स जावपा जाय मुगो तुका मागीर कितें दीसभर म्हाका एक्सरसायजूच करत राव म्हणटा आं बरें चल चल नाका तसलें एक काम कर मातशी भितर वच आनी इल्ली ताळ्यार च्या घाल म्हज्या च्या घालतले पूण म्हाका एक सांग एटी व्हडली मूर्ती त्या एका मनशान हांगा हाडली एकले मनशान खंय हाडल्या मागीर कशी रिक्षेन हय हय रिक्षेन हाडली मुगो तेंची राव रे रिक्षेन हाडली म्हणजे ती रिक्षा आमच्याच दारान कशी उबी रावली आगो तेजी किती जालें खबर आसा आतां तुका म्हणटलो पेट्रोल सोंपलें म्हणून आगो छे सारकी उलयली तूं आगो तेजें पेट्रोल सोंपलें म्हणूनच तो हांगा रावलो देवा कितली बंडल जाल रे हितूंतल्या बरो भशेन भायर काड म्हाका खंय गेलें राव रे हांगा काय रिक्षा दिसची पडना आं दिसना आतां आशिल्ली मुगो खंय गेली काय आसो वच बाबड्या काबणां कित्याक तेजी रिक्षा तो घेवन गेलो आसूं तुवें आतां इतली बरी मूर्ती हाडल्याच न्ही बरें मातशें पळयता तिका आगो चड पळयनाका कित्याक इतली कितें पळयता आं आगो चड लागीं वचना गो तेज्या कित्याक तो मनीस मूर्ती न्ही आगो मूर्ती म्हणून कितें जाली तो म्हणून दाखलोच न्ही पुरो पुरो चड शाणपणां नाका कितेंय जालें दादलो पाय ही फरक करपाक तुमकां रोखडें कळटा दादल्याक आगो सायबिणी मातशें आयक गो म्हजें दामू नाका गो नाचाचें सांगता हांव अरे कितें नाच रे हेचें कितें थाट आगो आतां नाका कितें फिनिशींग शे सॉलिड हा कितें कारागीर रे तो पुरो तोका नायक केली ती पुरो आतां चल भितर कितें चल भितर चल तुजें काम कर चल पळोवया भितर वच आनी काम कर चल अरे काम सदांचेंच रे तूं आतां इतली बरी मूर्ती हाडल्यास न्ही मातशी पळयता तिका आगो पुरो दिश्ट बी जायत गो तेका शी मूर्तेकांनी दिश्ट कसली दामू आगो चल गो भितर चल गो हांव पळयतां हांव कितें म्हणटा आमी अशें केल्यार कशें कितें ही मूर्ती आमी त्या कॉर्नराक दवरल्यार कशी कॉर्नर बिर्नर कांय नाका तूं चल भितर हांव पळयतां सारको जाता जाल्यार आमगेर कोणी येवपी वचपी आमची तुस्त करतलो आनी अशी मूर्ती आमच्या घरान आसप म्हणल्यार बेश्टे श्रीमंत जाल्ल्या भशेन दिसता तुस्त पुस्त कांय नाका तूं चल भितर हांव पळयतां सारको जाता जाल्यार पळयतां तो सारको जाता जाल्यार पळयता आगो म्हणल्यार हांव तो पळयता गो म्हणल्यार ताका खंय कशें दवरपाचें कॉर्नरार बी दवरपाचें तें हांव पळयतां तुका आनी कित्याक बेश्टे त्रास एक काम कर तू ते सायडीन धर हांव हे सायडीन धरता आगो नाका गो बाये धर यो दामू इतली घट ही लोखणाची काय कितें रे आगो हेका लागून हांव तुका सांगतालो तेका हात लायना गो म्हणून आं पूण तुजें तें आपलेंच एक काम कर ही चादर तेजेर सद्याक घाल आनी दवर हा. मागीर सेंट येतलो न्ही तेका घेवन मागीर आमी सारकी जाग्यार दवरया ती बरें हय तशें करुया चल तूं चल भितर ही पण तुजी विकती बिना हे कंपाऊंड म्हणून काम करतले सामके अशें दिसता 24 वरां फक्त ऑर्केस्ट्रा चालू कंपाऊंड विकती पिढी ती खंयची विकती पिढी पळय ही
म्हणटालो ना ना काय ना बेस्ट ही विकती पिढी घरा हाडली अशें म्हणटालो हांव. तेका विकती पिढ्या म्हणपाची गरज ना कित्याक पयली फाटी तुवें कितें तरी बरी काम केलां हय गो आनी हे बरें काम हांवें फक्त तुज्या खातीर केलां. पुरा पुरो चड करनाका देवा देवा कुबेरा देवा हे किती चल्लां आं हांव हांगा तुजे कडेन पयसो मागता आनी तूं कितें काय म्हणल्यार ही एक एक दुयेंस हाडून म्हाका दिता. देवा पळय आं हो आतां कसो भेट जाला म्हाका कांयच खबर ना हांवें ताका कांयच करूं ना आनी हो रिमोट आनी दिलो म्हज्या हातीन हे सादून आं कितें करपाचें रिमोटाचें देवा सी हो रिमोट न्ही दामू अरे तो परतून परतून दामनाका तो थंय दामत रावल्यार हांव दामूनच उरतलो हांगा. कितें महाराज तूं आतां हांगा घट्ट जाल्लो न्ही म्हणल्यार रे म्हाका दिसलें तूं गेलो म्हणून म्हणजे पूण महाराज तूं घट्ट कसो जालो. हांव घट्ट जालो तो फक्त हे रिमोटा खातीर. कितें म्हणल्यार ह्या रिमोटान घट्टूय जाता. ना ना तशी घट्ट जायना रे पूण समज कोणी मनीस तुका काम करपा दिना तुगे कामान आडमेळी हाडटा तुका मना सारकें काम करपा दिना जाल्यार हो तांबडो बटन दामपाचो. हय मागीर कितें जातलें. कितें जातली म्हणल्यार आतां म्हाका जाल्ली ते तो मनीस तुज्या मुखार खुटू कसो उबो रावतलो मागीर तुका सगळीं कामां जाय तशी करपाक मेळटली. आनी जरी तर त्या मनशाक परत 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 हाडपा जाय जाल्यार हो पांचवो बटन दामपाचो. शे वालो राम किती म्हणून टॅक्नॉलॉजी आयल्या देवाली पसून तेच न्ही तुका फक्त हांगा बसून भितरली टीव्हीचो आवाज मोठो नाल्यार बारीक करपाक शकता. ही लायट तूं बंद अरे लायट गेली. ना ना लायट वचूना हो फक्त रिमोटाचो पराक्रम. अरे शे कळ्ळें न्ही ही सगळीं कामां तूं करपाक शकतलो. शे वालो रा तुमकां. पूण एक लक्षांत दवर किती तें हो रिमोट मात कोणाकडे पातयेवपाक जायना. हो सामको चमत्कारी रिमोट जावन आसा. समज हो रिमोटाचेर तूं टीव्ही लावपाक गेलो आनी मदीं कोणी आयलो आनी तूं तो बटन दामलो जाल्यार ते टीव्हीतली पात्राची रूप तो घेवपाक शकता. हेका लागून हो रिमोट आनी कोणा कडेन पातयनाका. अशें पूण महाराज म्हाका एक सांग हो रिमोट तुवें फक्त म्हाकाच कित्याक म्हणून दिला. तुजेर हांव प्रसन्न जालो तेका लागून हांव तुका ही मदत करता. आसूं तें सर महाराज म्हाका एक सांग हो उपाय हांव परत तुजेर करून पळोवं. हय हय कर पूण किती टॅक्नॉलॉजी कायले देव म्हणे अपडेट जाले आज सामके. हॅलो येस माय डियर या डोंट वरी हाय ब्रो आयब्रो तू आनी कोणाचे आयब्रो काडपाक वता रे शांताराम. सकाळी घरांतल्यान भायर सरून हीच कामां करपाक वता काय कितें शांताराम. ब्रो कितले फावट सांगले तुका नो शांताराम आय एम सेंट यू नो सेंट. सेंट हे कसलं सेंट. अरे पहिली तुझी ती पॅन्ट सारखी कर. अरे सेंट ब्रो हे. इट्स फॅशन यू नो. हय कसली फॅशन. अरे ही भेणा सकयल घालप ही तुजी फॅशन काय बरें घालो नाका मरे लेटेस्ट फॅशन घातली. हा तुजी भशेन चल भितर तुजी भशेन बेकार ना हांव. ओ ब्रो व्हॉट बेकार आय एम नॉट बेकार आय एम सिटिंग ऑन बाकार. अरे पुरू कर तुझी ती इंग्लिश पुरू कर. हा त्या मिनिस्टरा सोंपता म्हणून तुका सोंपना ती. चल भितर वच. ओ ब्रो व्हॉट इज दिस. अरे हेजे फाटल्यान तूं लागत जाल्यार सोंपतलो सगळो म्हजो दीस. आयलो तू अरे ह्या आनी खंयची पावल्या. भाभी हू इज ही. अरे तो ही न्ही आणि तो शी न्ही. कितें ही न्ही आनी शी न्ही मग कोण बरो. ते तू जाणा दामूनाथ पयली फाटी एक बरें काम केलां. म्हणजे अगो किती परत बरें काम केलां म्हणून सगळ्यांक सांगपा जाय. म्हणजे त्याने ही दारात आयिल्ली मोठी विकती घेतल्या. की परत विकती घेतल्या करता. अरे तू कितें मदीं उलयता. तुझ्या फाटल्यान लागलं काय कितें त्या मोठ्या फाटल्यान लागल्या तुजी कितें इतली जळटा. अगो म्हजी जळण गो पूण म्हाका मातशी भिरां दिसता गो. विराट आनी कसली. अगो पळय
म्हणल्यार तेजे हात तेजे नाक ते काय तुटली जाल्यार विद्रूप दिसतली ती. आम्ही काय करणार तिका फक्त वरून त्या कळसारात दवरता लय येते तू तेवटेन जर आम्ही एवटेन ए बाबा करता बाबा कॉर्नर मेळा हेका. चल तेवटेन जर आसू गो कित्या म्हाका न्ही कसले त्रास बऱ्यान दवर खंय तुम्ही दोगूय दवरा चला आता काय बरी दिसली पळय जालें सूख जालें. चल चल तुम्ही मातशी भितर वचात. चल तुम्ही मातशी भितर वचात. हा चल पांय पडटा तुमकां मागीर देवाचेर भितर वच गो. काय पडपाची गरज ना जर येते चालेल तुका शी, महाराज तुमकां म्हणून म्हजे खातीर कितले त्रास भोगचे पडटा महाराज. शी आनी कोण हें जाल्यार पुरो. चल हांव न्ही रिमोटाचो बटन दामल्यार बरें दिसता. नमो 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 कितें जालें? तो मातसो म्हाका रिमोट हाडून दिता मरे. कितें रिमोट कित्याक तो टीव्हीचो रे. कित्याक कितें जालें टीव्हीक? फोन केलो हांवें सांगता ते आसा म्हाज्या खातीर नवो रिमोट घेयलो. बाप्पा हो रिमोट तुमच्या खातीर न्ही. नवो घे रे. कितें वच रे. बाबा एकान धड आयकपाक येना. बाप्पा हो रिमोट तुमच्या खातीर न्ही. अरे बाप्पा हो रिमोट तुमच्या खातीर न्ही. बाबा हे रिमोटाची किती बाबा केन्ना बटन दामता आनी किती म्हणून कोणा खबर. आसूं तें सोड हेको असो आसूं न्ही. पयलीं हे महाराजा भावाचो सारको करून पळयता. अरे तुजी बाप्पा कित्याक घट्ट केला? तेका पयलीं सोडय नाल्यार तो कायमचो थंयच घट्ट जाय. पूण महाराज म्हाका एक सांग तुका कशें कळ्ळें हो म्हजो बाप्पा म्हणून? दामू तूं विसरता हांव एक अंतर्ज्ञानी आसा. म्हाका सगळें खबर आसा कोण कोणालो बापूय बी तो. तेका पयलीं सारको कर पळोवया. नाका हांव तेका सारको करना. एक काम कर तूं पयलीं चल हांगचो आनी आनी ती म्हजी बायल शांती जाल्यार तुमची सामकें मोगां पडल्या. कितें म्हणल्यार तुमची कारागिराच्या मोगां पडल्या. आनी पळय ती जरी तर दोगी जाण भायर सरत न्ही जाल्यार म्हाका तेंच्या खुबश्यो प्रश्नांचो जाप दिवपा पडटलो. आनी हेज्योय बी. हय हय हांव वतां पूण म्हाका ह्या रिमोटाचे कांय बऱ्यो आनी वायट गजाली तुका सांगपा जाय. सांगा तुमी पूण आतां नाका. चल हांव मागीर तुका आपयता जाय जाल्यार. हांवें आतां कसो आपोवपाचो? एक काम कर म्हाका समज आपोवपा जाय जाल्यार हो हळडुळो बटन दामल्यार पुरो आनी मना पासून म्हजी याद काड. हांव रोखडोच तुज्या आदाराक पावतलो. हय बरें चल आतां चल तूं चल तूं. बरें बरें येता. तुका कॉर्नरासून रावचो पडटलो. नमो सांगू पळय हांवें शी लागली म्हणल्यार न्हीद लागली म्हणपाक सोदता. हय हय ना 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 बाप्पा 5-6 आसपावल तुका. हय हय रिमोट आयलो रे. तें सोड हो रिमोट दिता न्हू तूं. हय हय घे घे बाप्पा घे. देव बरें कर. चल चल बाप्पा भितर चल. देवा देवा कुबेरा हे किती चल्लं म्हज्या आयुश्यान. आ कोण केन्ना येता कितें करता म्हाका कांयच कळना. आनी हांगा कोणी येयत न्ही तेजे पयलीं हांव भितर रुमाल वचून कामां बशिल्लो बरो दिसता म्हाका. चल नहीं ये हो नहीं सकता कि तेरी याद ना आए, बिना तेरे कहीं भी दिन मेरा अब चैन ना पाए। तुझे भूलने से पहले मेरी जान चली जाए, तुझे भूलने से पहले मेरी जान चली जाए। ओ सेन खंय आसा म्हजी मोगाची पेन? म्हजे राजा तुजी वाट पळोवन पळोवन म्हजी जाल्या धजा. धजा बरी दिसना. बाजा म्हणल्यार कशें दिसतले? मेरे राजा तेरी याद में मेरा बच गया है बाजा. वाह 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 वाह.
वालोर शेवंती तुका वालोर हे शेवंती न्ही 70 तू म्हजो सेंटी आणि हांव तुझे 70 वा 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 अशी कविता करीत राव एक दीस तू व्हडले कवित्री जातलेच ते सोड खंय पावलो हो सेंट ओ सेंट खंय आसा रे तू देवा म्हज्या सकाळ सकाळचे या म्हशेचें दर्शन आज दिसाची पयली पाड म्हणपाची हॅलो सेंट हा हॅलो या यू मिसिंग मी या आय ऑल्सो मिसिंग यू यू लव मी या आय ऑल्सो लव यू सेंट म्हाका दिसता तुजी ते डार्लिंग सामकेंच रानटी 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 कितें जालो तेका बाबड्या खबरूच ना तुजी फोनाक रिंग आयली ती पुरो चड हांसपाची गरज ना असो म्हजो दादो सांगतालो रे तुजी बद्दल कितें तें हे त्या शांतारामाच्या फाटल्यान कितें आला रे तू कितें आसा तेजे कडेन भायर ते काय कुत्र सुद्दां पयलें थंय मागीर तूं हांव कितें तर म्हाजो जीव घेवपाक चल मुगो हांगसरल्यान तशी हांव खातो रे तुका कितें म्हणजे दादाचो आसूं रे कसलो विचार पूण हांव करतलें रे तुजे वांगडा संवसार संवसार तुजी वांगडा संवसार गेल्यार हांव जातलो काबार काबार जाल्यार म्हजे सेंटाक 70 दितले आदार आदार तुजी वांगडा लग्न जावचे परस हांव वतल्यान जीव दितलो बांदार कोण सांगलो रे बांदार तुमकां बांदार वचपाक पडटा म्हणून हांवें हांगा PWD फावटी मारून मारून खंडास बांदून घेतलो तरी तुमकां बांदार वचपाची इच्छा अशें म्हणनात न्ही त्या भाभी भाभी शेवंती भाभी तुमकां खबर आसा हांवें म्हजें नांव चेंज केलें हेका लागून कितें दवरता तुवें तुजें नांव दामू भाटकाराल्या घरान आयली तांची घरकान शांती तें जाणा हांव पूण तुवें तुजें नांव कितें दवरलां आयकात तुरी दामू भाटकाराल्या घरान आयली तांची घरकान शांती तुमचो धाकटो देर सेंट आनी हांव तेजे 70 शेवंती न्ही गे भाभी 70 शेवंती जावं नाजाल्यार 70 जावं म्हाका तरी व्हडलोसो कांय फरक दिसना कितें फरक दिसना खूब व्हडलो फरक आसा कितें तो एका जिबलेचो आतां पळयात आं जेन्ना तुमी टी म्हणटा तेन्ना तुमची जीभ वचोन दाता घापता म्हणून पळयात टी पळयले आतां टी म्हणात जेन्ना तुमी टी म्हणटा तेन्ना स्पोर्ट जालो सारको दिसता म्हणून पळयात टी खंय जालो कितें जालें खंय जालो स्पोर्ट रो आमचो मोगाचो डॅडी भितर बसून टीव्ही पळयता अरे तो टीव्ही पळयता काय टीव्ही नाचता खंय म्हाका टीव्ही भितर गेला आसतलो कोण खंय भितर येता कोण भायर येता कोण म्हणून म्हाका सुखान काम करता तुका खबर ना तुवें तर ओडून घेतलो मरे हे सगळें आंगार आपल्या कितें कमॉन भाभी तुम्ही उलयात हांव तुमचे बरोबर हय कितें कितें ओडून घेतलो तो आंगार हा कितें म्हणपा सोदता तूं आगो तूं शांती म्हणल्यार शांतीची दूध दिसतालें म्हाका पूण दूध खंयचें तूं व्हडलें भूत मुगो हय आनी तूं फाटकार म्हणजे म्हाका अशें दिशिल्लें की फाटा बेसांनी भरिना आसतलो पूण तूं फाटकार खंयचो तूं तर हय कट्टीकार खबर आसा म्हाका तेका लागून हांव तुज्या खातीर खूब काम करपाक सोदता कारण तुज्या खातीर व्हडलें भाट घेतलो तुज्या खातीर व्हडलो बंगलो बांदतलो आगो पूण तुमी सुखान काम करपाक दिल्या करता घेतलो न्ही हांव सगळें अरे करू करे ते परत एकूच पुराण तुजें आनी कितें करू कितें तर गो हा आयक जाता जाल्यार तुजे त्या बापायक एक कानाची मशीन हाडून दी नाल्यार आमी बेटी जावपाक चड वेळ उरपाना हा तेच करता सारकी उलयलें तूं एक मुगो बरें मिशीन हाडटा त्या कानाचें आनी दुसरी म्हणल्यार एक बरोसो सायलन्सरय हाडटा सायलन्सर तो कित्याक आतां पळय हे मोटरसायकली आवाज पट्टा आयलो पळय तो कमी येवपा लागून सायलन्सर लायता न्ही तो तसो एक सायलन्सर हाडटा आनी तो ती तोंडार मारता काडून मागीर तुगेली कटकट ना काय ना आनी मागीर हांव सुखान म्हजें बरें काम करपाक शकतलो हय आनी मागीर म्हाका प्रमोशन मेळटलें मागीर हांव तुका राणी कशी दवरतलो अरे पुरो कर रे तुजें तें पाठ जालां आतां तुजें म्हाका आगो आनी करू तरी कितें गो हांव दामू कितें जालें शांती तूं शांतीशें जालें दामू हांगा आशिल्ली ती मुर्ती खंय गेली हा मूर्ती आसतली मुगो थंयच ती
पळय मुगो हांगा आसा मुगो. हांगा आसा तू सेंट हांगा आसा. हय हांवूय तेच म्हणटालो सेंट हांगाच आसा म्हणून. हय हांव हांगाच आसा. इफ आय एम हियर देन व्हॉट प्रॉब्लेम? तुमकां कितें पर्सनल उलोवपा जालो वता भितर. ना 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 तशें कांय ना. चल चल तू भितर चल. बरें, ओके, बरें. गोमता राव हांगा राव. अरे तुका सांगली चल वच भितर. राव हांगा. वच भितर. वच भितर. अरे वच रे. अरे अरे व्हॉट इज गोइंग ऑन? चल्ला कितें? खंय दिसना. अरे म्हाका काम करपा जाय म्हणून भितर वच म्हणटालो तुका. सेंट तुका खबर आसा हेणे ती मूर्ती घेवन एक बरें काम केल्लें. पूण ती मूर्ती हांगा ना आनी तेजो सोक्ष मोक्ष लावपाक हांव तुका हांगा राव म्हणून सांगतालें. हे बापाचो प्रश्न सुरू. बाप्पा अरे कित जाल तुमकां? शंभूराजे तुम्ही आम्हाला आबासाहेब म्हणायचं सोडून बाप्पा कसे काय म्हणू लागलात? बाप्पा किती जाय तुका? शंभूराजे पिकाचा असा अपमान मी कदाही सांगणार नाही. राजाराम राजाराम? नो राजाराम, शांताराम, सेंट, यू नो सेंट. आमच्या राज्यात हल्लीच कधी आले जसबाई? भाभी तू का म्हणता ते? तुका म्हणटा आसतलें. माझं कशें दामू दादा शंभूला दे जरा तू सुराई जावची पडली ना. जसबाई काय चाललंय? आमच्या हाकेला हो का नाही? हय महाराज हय. आमची तलवार घेऊन या. येतो महाराज. तुम्ही कुठे चाललात? दासीला सांगा ती घेऊन येईल. शेवटी बाप्पा तुका म्हणटा तुका हो भेस. हांव तलवार घेऊन येऊ पूण खंयची तलवार? शंभूराजे आम्हाला वाटतं तुमचं लक्ष नाही व्यवस्थित वड्याकडे. बाप्पा किती झालं तुका? शंभूराजे आम्हाला वाटतं तुम्ही आमच्या कामकाजात लक्ष घालावं. या दासीला आमची तलवार कुठे केली की माहिती नाही. बाप्पा अशा दासीला तुम्ही दासी म्हणून ठेवला हे मला कदाही सांगणार नाही. बाप्पा किती जाय तुका? बाप्पा तुम्ही ती तलवार शिकता मागयली. आयच्या काळात ती आउट ऑफ फॅशन. आयच्या काळात ती बारीक सुरी चलता सुरी. आम्हाला सुरीची काय गरज? मनात आलं तर या दोन्ही हातींनी गड जिंकून दाखवू. तलवार कुठे आमची? तलवार कुठे आमची? कुठे आमची तलवार? तलवार कुठे आमची? हो आणि कसलो नो प्रश्न? भाभी मागीसच्या डॅडाक अटॅक आयला असतलो. अटॅक आणि कसलो? हो साधो सुद्धा अटॅक न्ही, हो ऐतिहासिक अटॅक असतलो. ऐतिहासिक अटॅक. अटॅक येऊन आला आणि किती जाऊ तू काळी म्हाका दासी म्हणले. किती रॉंग म्हणले डॅडान. तुके भेस पयला कोण तुका दासी म्हणटालो. फोडूच्या धरून शी किती चाललंय हे घरान. म्हाका म्हणून कोण सुखान काम दुसरो करपा दिना. अरे पुरू करा ते तुमचे. तर बाप्पा बरो ना तुम्ही किती काय म्हणले कुत्री माजूरशी झगडटा हांगा. भाभी म्हाका दिसता सेंटाची दात खिळी बसली. आता उलय मरे. शेवंती तर रिमोट मातसो हांगा दी पळोवया. रिमोट? रिमोट कित्याक? आगो तेका सारको करपा हांव रिमोट मागता. शी किती गे बाये कोणूय हांगा बरो ना जाल्यार 108 आपयता आनी भोव कितें काय म्हणल्यार रिमोट मागता. शी तुजे असलो बेजबाबदार मनीस न्ही हांवें म्हज्या आयुश्यान पळोवना. आतां पळयलो मुगो आतां तोंड धाप. दी बाबा दी दी रिमोट दी. घे. आतां उलय मुगो. आतां कितें अवधी जालें? हा आतां उलय मुगो. दादा शांती भाभी शांत झाली. कितें म्हणल्यार शांतीनय गेलो वाव. म्हणजे दादा शांती भाभी या चौकारांतल्यान गेली. अरे देवा आणि सेंटूय गेलो. देवा माझ्या ह्या घरान जावची आधी सून घरात झाले 2 खून. आगो देवा माझ्या दादा आता किती करू खंय वचू? तू काय करनाका. सध्या तुजें तोंड घे आनी तू घर वच. दादा तुम्ही इतले स्वार्थी. घरात 2 जण मेल्या एकूण तर पिसू जाऊन पडला आणि तुम्ही किती आम्हाला घरचा म्हणता?
आगो ओगी राव गो मातशें. दादा तुमचं कट आता म्हाका कळो. हांव सगळ्यांक सांगतलें तुवेनूच तेंचो दोगांचो खून केलो म्हणून. चल जालें आतां टेन्शनूय गेलें. आतां रावा हरशीं आतां कशी रावा. हांव मातशें सुकान म्हजें काम तरी करतलो. अरे देवा हांकां हांवें अशी दवरल्या खरी पूण ही जिती जालना जाल्यार एक काम करता हे सेंटा हांव पयलीं मातसो सारको करून पळयता. रोग सगळ्या घडची जाल्यात. अरे ऍड जाली आसतली. ना ना ती मरे दोगांय तुजी मोगां पडल्या. मोगा पडल्या दोगांय आनी ती अशी. अरे तशें न्ही रे म्हणल्यार ते शेवंती कितें म्हणटा जो पर्यंत तूं ताका हय म्हणना न्ही तो पर्यंत ते तेंच्या हालपाना खंय. अशें बरें तर हय आल्मो आता. अरे ते कितें म्हणटा तूं जो पर्यंत ताका लग्ना हय म्हणना न्ही तो पर्यंत ते तेंच्या हालपाना खंय कशेंच. दादा तशी शेवंती आसा रे बरें पूण ते मातशी ओल्ड फॅशन. आतां लूक एट माय भाभी ती कितली मॉडर्न आसा ती. पूण दादा ती म्हाका अशी कित्याक पळयता. अरे ती त्या शेवंतीक सपोर्ट करपाक उबी रावले रे. हय म्हाका कित्याक खबर ना तर. येस येस माय डियर या या. शी कसले आतांचे भुरगे हांगा शेवंतीकय हय म्हणटा आनी दुसरे सायडीक फोनाचेर येस माय डियर आनी म्हणटा. आसूं तें सोड हे म्हजी कैदाशिनी सारकी करून पळयता मातशी. अरे तू हांगा आणि सेंट हांगा आशिल्लो तो खंय गेलो? आगो पळय आतां फोन आयलो म्हणून भायर गेला उलोवपाक. आणि हे कशें करून ते रावला? आगो आं ताका खंय कितें जालां आं ताका खंय कितें जालो गो. दादा हांव सगळ्यांक आठून आठून सांगतलें तुवेनूच तेंचो खून केलो म्हणून. ना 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 सगळ्यांक सांगतलें. खून कोणी केलो खून? आगो तूं येवं खून कोणी केला खून खून कोणी केला खून. कोणाची हिंमत झाली माझी राज्यात खून करायची. हे मी कदाही सहन करणार नाही. काय या दासीने केला खून. अरे शी बाबा किती करू आता वानी खंयचा. शे म्हाका न्ही असो तूं म्हणजे म्युझियमान आयल्या भशेन दिसता. आतां पुतळे अशे घडचे जाल्यात. अरे तेणी मरे कॉम्पिटिशन दवरला. तेणी म्हणला जो पर्यंत एका जाग्यार कोण उबो रावता पळय आनी जो कोण हालता पळय तो जिखतलो खंय. तूं जाता तेंचे कॉम्पिटिशना भागाकार जाता. बट बाप्पा इज ट्रायंग टू किल शेवंती. ना ना अरे तो फकाण करता आसतलो. बाप्पाय फकाणो करपा लागलो. अरे हय रे सांग सांग जाता तूं जाता तेंचे कॉम्पिटिशना भागाकार. हांव भागाकार जातलो आनी तूं कितें करतलो. अरे हांव हांगा उबो रावन पळयता मरे कोण तुमचे मदीं फर्स्ट येता तो. पूण रो चल एक बरें जालें. आतां एक काम करता आतां हांव त्या साधू महाराजा मातसो हाडून पळयता. हो रिमोट दिल्ले हांव सामको त्रासा पडला. खंयचो बटन म्हणिल्लो तेणे तो पांचवो. अरे महाराजान खंयचो बटन म्हणिल्लो. हय हय हळडुवो. सामू कित्याक याद काडली म्हजी. महाराज मातसो आसूं यो. महाराज हो तुवें रिमोट दिला तेन्नाच्यान कोण खंय घट्ट जाता कोण कितें जाता म्हाका कांय कळना. आनी मदीं कितें काय म्हणल्यार हो बाप्पा आनी मदीं शिवाज्यान जावन आयलो. सामू हांवें तुका सांगिल्लें न्ही हो सादू सुद्दां रिमोट न्ही. हो चमत्कारी रिमोट आसा आनी हो कोणा कडेन पातयनाका म्हणून. पूण त्या महाराज बाप्पान त्या दामूक शिवाजी सिरियल लावपा लायिल्लें तेन्ना बाप्पा मदीं आयलो आनी बाप्पाच शिवाजी जालो. म्हणल्यार हो रिमोट आतां म्हजे कडेन आसा सर हे सगळे अशें जायत रावतले. हय हे सगळे जायत रावतले. दामू हे पळय दामू समज तुका हे कटकटींतल्यान पयस वचपाक जाय आनी बेगीन प्रमोशन मेळपाक जाय जाल्यार तुज्या मनान येता तें हो निळो बटन दाम.
म्हणल्यार मागीर कितें जातलें? म्हणजे तू चित की आपल्याक अमकी अमकी वर्सां फुडें वचपा जाय म्हणून, आनी हो निळो बटन दाम जाल्यार तू तो शॉर्टकटान काळ फुडें वचपा मेळटलो तुका. म्हणल्यार आतां हांवें चिंतलें तरी तर की म्हाका 6 म्हयने फुडें व्हरपा जाय जाल्यार हांव फुडें व्हरपाक शकता. 6 म्हयने कित्याक? तू 25 वर्सां सुद्दां फुडें व्हरपा शकता. नाका सध्या 25 बी काय नाका, सध्या 1 वर्स फुडें व्हरून पळोवया कितें जाता तें. देवा कुबेरा, फायनली देवा तुवें म्हणजे आयकलें. देवा चल महाराज, आतां म्हाका 1 वर्साचे काळ फुडें व्हरपा जाय. पूण जे कितें करता तेन्ना विचार करून कर. एका 2 गजाली लक्षांत दवर. कितें ती? एक म्हणल्यार हो रिमोट तू परतून केन्नाच म्हाका दिवपाक शकना. ओके, मान्य म्हाका. आनी दुसरी म्हणल्यार जो काळ तू फुडें व्हरतलो तो तुका परत केन्नाच मेळपाना. ना. ताका लागून जे कितें करता ते विचार करून आनी पुरायपणे कर. नाका जो काळ आतां हांव फुडें व्हरता तो आनी परत आनी कित्याक जाय म्हाका? महाराज तें सोड, चल आतां म्हाका 1 वर्साचो काळ फुडें व्हरपा जाय. मागीर हांवें सांगलें तशें कर. हांवें जे कितें सांगलां ताका लागून तुका खूब खूब करबी. शुअर? हय. देवा कुबेरा, देवा निश्चेन हांव तुजी सेवा करीत आसां आनी आयतारची जाल्यार मातशी चडूच करता. पूण देवा तुज्या हांवें कितले वेळ तुका सांगलें की म्हाका येस दी, पूण तूं म्हाका फक्त नोच दिता. देवा हांवें केलें तरी कितें? म्हजी मातशी तरी आयक मरे. देवा काल आनी एक म्हाका सामकें डेंजर स्वप्न पडलें आनी त्या स्वप्नान कितें काय म्हणल्यार एक साधू येता म्हज्या घरान आनी म्हाका काडटा आनी एक रिमोट दिता. रिमोट दिता तेतून आनी कितें काय म्हणल्यार तो म्हाका म्हणटा ह्या रिमोटान खंय तूं 1 वर्साचो काळ फुडें व्हरपाक शकता. पूण हांगा 1 वर्स खंयचें, हांगा 1 मिनीट बसून फुडें वचूना. आसूं तें सोड, चल कामां बसया. कामां तर बसपाक जाय, ना जाल्यार प्रमोशन जातलें तरी कशें? अरे हो तर तोच रिमोट जो त्या साधून म्हाका दिल्लो तो. हो हांगा कसो काय? आसूं चल पळयता. हो खरो जाल्यार रिमोट. किंतु बटन तो तूं कोण? हांव साधू. साधू? कोण साधू? हांव हाड मासाचो. कितें? अरे म्हणल्यार कशें विचारलें रे हांव? म्हणल्यार तूं कोण? तुजें नांव कितें? तूं हांगा कित्याक आयला? हांव साधू. म्हणल्यार तूं तोच साधू जेणे म्हाका हो रिमोट दिल्लो तो? हय, हांव तोच साधू. हांवेनच तुका तो रिमोट दिल्लो. म्हणल्यार हो रिमोट खरो? अरे खरो म्हणून आनी कितें विचारता? 100% खरो. जाल्यार हो रिमोट तुवें म्हाकाच कित्याक दिल्लो? अरे तुजेर प्रसन्न जावन हांवें तुका हो रिमोट दिल्लो आनी तेज्या आदारान 1 वर्साचो काळ फुडें गेल्लो. कितें? म्हणल्यार खरोच हो 1 वर्साचो काळ फुडें गेला? अरे तूं हेत्यान कितें विचारता? तुजी त्या जिवितांत घडलं सुद्दां. जाल्यार म्हाका कांयच यादूच ना कशी तर. अरे तुका कशी याद उरतली? तुजी घरचीं तो काळ जगल्यात, तांकां तें सगळें खबर आसा, पूण तुका तें कांयच याद उरपाना. तशें जाल्यार महाराज म्हाका एक सांग, आतां तूं म्हाका म्हणटा की हो 1 वर्साचो काळ फुडें गेलो म्हणून, जाल्यार हे 1 वर्सान कितें असो बदल घडला काय? हांव तोच दळदिरो दामू आसा? अरे दळदिरो बिळदिरो कितें म्हणटा? तूं सध्या आतां मॅनेजर जाला, मॅनेजर. कितें? हांव मॅनेजर जालो? हय, मॅनेजर जाला. खरें सांगता महाराज तुमी?
हो मॅनेजर होय मॅनेजर झाला. अरे पुरो मॅनेजर झालो. होय होय अरे पुरो पुरो कर. अरे आणि खूप किती किती घडला या एक वर्सान. होय कशी जाल्यार महाराज आनी एक बरी गजाल सांगली म्हाका. रो रो शांताराम येतसो दिसता. तो आयल जाल्यार म्हाका गेल त्या वर्सांनी म्हाका हांगा मूर्ती करून दवरल्या. होय, आणि होय, होय. मागीर ती मनशान त्या मनशान भेली म्हणून सांगपा पडलें. हांव वतां. पूण महाराज ना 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 आता काय ना हांव मागीर सांगता. चल, पूण हांव चल्लां. रो तयार जायना. दया कित्या रे कितें रे तुजी सैरीक बी जावपा आसता कितें रे कोण रे ते शेवंती रो आमकां भाभी हाडपा वचपा जाय न्ही. भाभी होय खंय म्हणल्यार कळ्ळें कळ्ळें पळय तुका हांव एक सांगता ते म्हजे कडेन मरे झगडून घरा गेल्ले तेका जशी गेला तशेंच ताका परत येवचें पडटलें. पूण दादा दादा बिदा काय ना ते हांगच्या गेला तशें तेच्या पांयांनी ताका परत येवचें पडटलें. हांवूय वचपा ना तुकाय धाडपा ना पयलीं सांगता. दादा भाभी इज इन हॉस्पिटल. कितें भाभी इज इन हॉस्पिटल. अरे कितें जालें रे शांती. शिवर ताणें वीक खाला आसतलें. विकूय न्ही मागीर कसं जालें ताणें गळोपास घेतलो आसतलो. गळोपासी न्हू रेटॉल खाला आसतलें ताणें. रेटॉल. दादा किती उलयता तुमी हे. काही करूं ना मागीर जाली तरी कितें रे शांतीक. शांती भाभीक आनी तुमकां दोगांकूय जाला. कितें म्हाकाय शांती जाला. आवय देवा कसलो रोग जालो काय आमकां. अरे देवा देवा हांव तुजी इतली सेवा करता आनी कितें काय म्हणल्यार तुवें हें फळ दिलें म्हाका. शी देवा तुवें अशें करपाचें अशें चिंतून आशिल्लें हें. दादा अशी खोशेच्या गिण्यात रोगाची गजाली किती उलयता तुमी. कितें खोशयेचो खेळ कितें म्हणपाक सोदता सारकी सांग. दादा तुमकां खबर ना तुमकां चलो जाला तो. कितें म्हाका चलो जाला आनी म्हाका खबर ना. अरे पूण केन्ना रे. केन्ना 7 दीस जाले जावन. कितें 7 दीस जाले आनी तूं म्हाका आज सांगता. रो तुमची जिवा बरें दिसता. म्हाका कितें जालें रे शांताराम हांव सामको बरो आसा मरो पळय. रो तुमची खरेंच जिवा बरें दिसना. तुमची तकली जड जाल्या. अरे ना रे हांव सामको बरो आसा मरे. अरे फकाण करता मरे हांव खबर आसा रे म्हाका सगलें. अरे मात मरे म्हणजे ताळो सुकला. ताळो म्हणून अशें उलयतात. मागीर तुमी टेन्शन कित्याक घेता. हांव करता तुमगे प्रॉब्लम सॉल्व. तूं करता कसो कितें. तुमकां उदक पिवपा दिवन राव 1 मिनीट हाडटा. आनी म्हाका चेडो जाला आनी म्हाकाच खबर ना. शिवर तो महाराज म्हणटालो हे 1 वर्साचो काळ फुडें गेलो म्हणून. शिवर हे 1 वर्सान कितें तरी भांगड जाली आसतली ती. देवा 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 पळय म्हाका हेतूंतलें कांयच खबर ना. तुका जरी तरी कितें याद जाता जाल्यार मातशी म्हाकाय बी बरीशी याद कर आनी दी रे देवा. चेडो आनी कसो जालो काय. ब्रो याद उदक पियात. अरे हे उदक पिवन जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. हय जिवा बरें दिसतलें. तस जाल्यार डॉक्टरान दाखोवपाक गरज ना मरे. एक पेल उदक पिवपाचें सगळें बरें जातलें. कित्याक कितें उलयता तूं शांताराम. आयकता सांग. ब्रो शेवंती तुमकां न्ही बाको म्हणटा. भाभी आनी बाबू घरांत आयली. भाभी तुम्ही हांगाच रावा ना हांव रोखडे आयले. आगो शेव अरे आले भाभी आजची भायरच रावात हां. आगो शांती कितली बरी खबर आनी म्हाका सांगप ना मुगो. कितें खबर. भायले राव मातशें भायर राव. आइए पधारिए शांति भाभी. आइए पधारिए शांति भाभी. आप हमारी बहू को लेकर घर आएंगे. होय आप हमारे बहू को लेकर घर आएंगे.
शांती भाभीजी. यो यो भितर. भाभी दिया बाबू मांग दिया. शांती यो यो बस हांगा. आगो तूं आनी कितें गो इतली बरी खबर आनी म्हाका सांगत ना मुगो. दादा तुम्ही मातशी रेस्ट घेता घेता. हांव रेस्ट घेवूं. अरे तुजी भाभी हांगा बरी ना आनी तूं म्हाका रेस्ट घे म्हणटा. अरे तेका बरें बसूनी मरे बाबड्या. बाबडी आज इतलो पुळको समजो. तसं पुळको बिळको कांय ना गो. पूण म्हाका एक सांग हें सगळें केन्ना जालें गो. भाभी दादाक न्ही सुकत धक्को लागला दिसता. काका त्या विचित्र वागता. ए दादा हांव कितें विचित्र वागलें रे. दादा बरें दिसना तुमकां. तुम्ही गेले उदक घेवन येता. भाभी माझे बाबू घरात. ऐकला ना कितें ना तू म्हणलें मी आयकला ते म्हाका काय सांगूंक ना जाल्यार म्हाका कळटलें कशें. पुरो पुरो अशें आत अशें. भायर चलात आनी डॉक्टराक घेवन यात. बट वाव वाय कितें वाय सांगता करा ओके. वता वता हय वता. शांती हे शेवंती म्हणून बरें सुदरलेशें न्ही गो. आनी हो सेंटर कितला म्हणल्यार बरो तेच फाटल्यान मोवा मुसो उळवळटा मुगो. आले लेले आले चिट आले आले बाबू आले बाबू. वा आगो म्हाका एक सांग तूं चेडो जाला आनी हें म्हाका खबर ना. कितें जाला कितें कसली फकड चल्ल्या आं. खूब फकण म्हणल्यार म्हाका एक सांग तूं कशें आयली तर. म्हाका एक सांग तूं आज म्हाका व्हरपा आशिल्लो तो खंय पावलो. हय व्हरपा येवपा आशिल्लो हांव तुका न्ही. आगो पूण खंय. खंय म्हणल्यार हॉस्पिटलांत. हॉस्पिटलान. मागीर कशें आयली तर तूं. चलत. खंय त्रास जावना मुगो. दामू अरे आले लेले आले आले लेले. दादा दादा घे हात उदक पियात. शी बाबा ही दोगांय म्हाका दिसता उदका बुडोवन बुडोवन मारतली. घे हात पियात तुका. आनी तूं म्हज्या वयच्यान खंयच्यान पयसल्यान कितें आले लेले करता. धर मत ताका मातसो. हात मळ्ळा म्हजो वयच्यान. शांती शांती तुजो भुरगो म्हणून. म्हजो भुरगो हांव म्हणलें आमचो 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 भुरगो तो. आमचो भुरगो म्हणून सामको बाप्पाचेर गेला न्ही गो. आनी मजा म्हणल्यार पळय सकाळच्यान बाप्पाक आनी हांवें पळोवंक बसूं ना. काय बरी म्हजी पुजा जाली खबर आसा. दामू तुका खरेंच बरें दिसना. कितें गो सगळ्यांक बरी गजाल सांगली मुगो तुवें. हांवें तुका काय बरी गजाल सांगली आनी तूं म्हाका म्हणटा बरें दिसना काय म्हणून. दादा तुमकां उदक दिलें पळय तें पियात. कितें जाय दादा. शेवंती इतली बरी गजाल आनी म्हाका सांगप ना मुगो. कसली ती. तूं हांगा लग्न जालां आनी म्हाका सांगप ना. कितें पकड कर तूं दादा. तुवेंनूच आमचें लग्न लावन दिलां. आमचें आमचें म्हणल्यार कोणाचें. म्हजें आनी सेंटाचें. कितें म्हणल्यार तूं लग्न जालें आनी तो सेंटूय लग्न जालो. अरे देवा बरें कितें कितें घडलें दिसता हे एक वर्सान. शी जातली जातली आता सगळी याद जातली. हो कोण दादा दोतोर गाडी. कितें दोतोर काय गाडी. पेशंट समज दुयेंत पडलो जाल्यार हांव ताका सारको करता म्हणून हांव दोतोर. आनी कोणाकय दुखो लागल्यार ताका हांव धांवून येता म्हणून हांव गाडी. आवय हें आनी कितें. आता पळय बाय कोणाक कितली हें केली वखद बिखद केली जाल्यार ताका ती लागनात. तेन्ना हांव भाड्याचेंय काम करता. म्हणल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट केल्यार तुमकां दोनूय मेळटले.
दोतोरय मेळटलो आनी गाडीय मेळटलो तूं इन वन. अरे अरे रावा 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 भिवपा गरज ना. अरे तो म्हजोच एक पेशंट तेका मातशें भूत लागलं नाका ना भिवपा गरज ना. राव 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 चल चल वच घाल तूं सरपाचा चल. शी, सामको भिलाव. हे पळय दोतोर खाडी, सध्या आमकां खाडी नाका. जमता जाल्यार तुजी हातीची घडी घाल आनी तपास तेका मातसो. पूण पूण हातीची घडी घातली जाल्यार हांव तेका तपासतलो कसो. म्हणजे हातीची समज घडी घातली जाल्यार हांव तेका तपासतलो कसो गो. म्हाका कित्याक तपासपाक जाय? दोतोर पेशंट तेनी पेशंट हांगा आसा जाणा जाणा खबर आसा. म्हजी बोट खंयचे वाटेन आसा दादाचे वाटेन. म्हणल्यार म्हजे बोट जे वाटेन हांव दाखयता हांव तेज्याच विशीं उलयतां. पुरो शाणपण बंद कर आनी तपास तेका मातसो. तुजी काम जातकीर वच हांगासर. दोतोर आले किती झाले बाबू? तेका कितें जालें तें हांव पळयतां. तूं ह्या दोतोरा कडल्यान सारको वेवस्थीत तपासून घे. अगं तू आणि किती रावला ना चल भाभीक मदत कर कामात. दोतोर दादा इज नॉट फिलिंग वेल. खंयचो रे? खंयचो म्हणल्यार गोंयचो. मागीर ते चिंगम हाडल्या भशेन कितें उलयता? अरे फॅशन यू नो फॅशन. फॅशन कसली? अरे सगळे आपल्या आवय भाशेचो बरो अभिमान असता. ना तो फक्त आमकांच. वॉट आनी कितें? अरे आवयचेर मोग दवरतात तसोच आपल्या आवय भाशेचेरय मोग दवरात मरे. दोतोर वालोर तुमकां वालोर. दोतोर तुमकां हांगा भाशण दिवपा आपोना. म्हाज्या दादाक तपास. कितें जालें तेका? तांकां जिवा बरें दिसना. सकाळच्या विचित्र वागता. हांव खंय विचित्र वागले रे शांताराम? पळय म्हाका हांगा दुसरो मनीस चलना. हांव तेका तपासता तेन्ना म्हाका दुसरो मनीस हांगा नाका. कित्याक तितून कित्याक तर दोतोर तूं काय हांव रे? ह्या आनी तूं कितें विचारता? दोतोर तर तूच. मागीर चल भितर. चल भितर. बरें वता. तूं खंय वता? तूं हांगा यो. आतां तुवें तर सांगली भितर वच म्हणून. अरे भितर वच आनी तुजे त्या सयऱ्याक खेळय म्हणटा हांव. नवो सयरा येयलो तो. कितें? भितर आनी कोण सोय राहिलो रे शांताराम? दादा म्हाकाच खबर ना. तुमकां खंयच्यान सांगतलो? हय तेका विचारया. कोण सोय राहिलो रे? म्हणल्यार तुजो तो भुरगो. तो भुरगो. तुजो न्ही म्हजो. कितें? तुजो? ना म्हजी बोट पळय म्हणटा हांव. शी, तुजी ते बोट न्ही सामकी वाट लायतले. डॉक्टर तुजी ते बोट काड आनी बरें ते घाले. शी, सांगता आशिल्लो. हांव सांगू? काय गरज ना तोंड ना तुजें. दोतोर तुमी तपासा पळय तांकां पयलीं. कितें जालें तेका? देवा म्हज्या खंयच्यान हाडल्या दोतरां म्हण देव जाणा. अरे ताका जिवा बरें दिसना. कितें जालें? म्हाका मातशी भूक लागली. चल भितर वच आनी एक च्या आनी कितें खावपाक कितें घे आनी यो. चल. खावपाक कित्याक तें? तुजो दादा हांगा बरो ना न्ही. तेका भूक बीक लागल्या आसतली. चल भितर वच आनी कितें खावपाक घे आनी यो. बरें हाडटा. तूं तपास ताका. चल सेंट भितर वच आनी कितें हाड खावपाक तेका. ए दामू नाका. अरे दामू कितें जालें? हांव कोण तो कळ्ळो तुका? हय तूं तर दोतोर. तुजी तकले भरल्या सगळे फातर. अरे हांव कोण तो कळ्ळो? हय तूं दोतोर ना तर तूं गाडी. अरे हांव दोतोर न्ही हांव गाडी न्ही. कितें? तूं दोतोरय न्ही आनी गाडीय न्ही. अरे हो रिमोट तुका कोणी दिल्लो? हो रिमोट म्हाका दिल्लो एका साधून. पूण
हे तू म्हाका कित्याक विचारता अरे हांवूच तर तो साधू. कितें तू साधू पूण तू तर दोतोर अरे ना रे बाबा. ना तर तू घाडी अरे ना रे, हांव तोच साधू. हांवेनच तुका तो रिमोट दिल्लो. म्हणल्यार तू तोच साधू मागीर तू हांगा असो सो अरे तुका हांवें सांगिल्लें न्ही, सध्या 1 वर्साचो काळ मुखार गेलो म्हणून. हय खबर आसा म्हाका पूण पूण तू हे भेसांचो कित्याक अरे त्या काळान खूब कितें कितें घडलां, कळ्ळें न्ही. पूण तूं असोच विचित्र वागलो जाल्यार तुका तुगेली घरची व्हरून हॉस्पिटलांत घालतली, तेंय बी मेंटल हॉस्पिटलांत. कळ्ळें न्ही. म्हणून तेका लागून हांव ह्या भेसान हांगा आयलां. पूण हे भेसांचो कित्याक येवपा जाय पडलें तुका महाराज म्हाका कांय कळना अरे तुजो तो भाव सेंट हॉस्पिटलांत गेल्लो, क्लिनिकान. कळ्ळें न्ही. मागीर? आतां समज खरो डॉक्टर समज हांगा आयिल्लो जाल्यार जाल्यार तो तुका शिवर एडमीट करता आशिल्लो. तेका लागून हांवूच त्या क्लिनिकान वचून रावलो. ओके म्हणल्यार तशी कर म्हणल्यार महाराज हे दोतोर हांव सांगता आसा न्ही म्हणल्यार म्हणल्यार म्हाका कांय जावना न्ही म्हणल्यार म्हाका गुळी बी घेवपाची कांय गरज ना न्ही म्हणल्यार हांव सारको आसा न्ही तर हांवें सध्या तेका टॉर्च करून दवरला. कळ्ळें न्ही. पूण महाराज म्हाका एक सांग तें तेणी तें कितें आयकलां पळय तें कितें अरे तें कांय भिवपाची गरज ना. हो पळय हो धवो बटण म्हणल्यार इरेजर. तेणें कितें आयकलां पळय न्ही तें सगळें इरेज जातलें. अशें म्हणटा हय. मागीर शकतलें ती कर इतली बट दामलेल्या कित्याक तें सामकी तेजी याददाश्त वचत. फक्त एकूच फावटी दामल्यार पुरो. बरें आतां दामू नाका नाका राव मासर. आतां दामू राव मात बिस्कीट खाता राव. आतां तेका सारको करूं राव रे. आतां दामू राव पयलीं हांगा न्हीद तुका तपासपा जाय मागीर दम. न्हीद हांगा. महाराज म्हाका दिसता ह्या रिमोटाची न्ही बॅटरी सोंपली दिसता अरे शी चुकून दुसरो बटन दामलो दिसता हांवें अरे अरे हांव तेका तुका सारको कर म्हणटा आनी तूं म्हाकाच हांगा घट करपा लागला. सॉरी चुकलें रावा दोतोर जिवा बरें दिसलेशें. च्या पी बरें दिसतलें. अरे म्हाजी च्या खंय गेली काय. तूं पिलो आसतलो. चल वच भितर दुसरी गेली चल. पूण म्हाका सारकी आसा हांव पिवूंकूच ना ती. तूं पिलो आसतलें चल दुसरी गेली चल. अरे महाराज सांगता न्ही वच आनी दुसरी च्या घेवन या पळोवया महाराज कोण महाराज. महाराज न्ही तो म्हणटा म्हजे राजा भितर वच आनी च्या घेवन यो अशें म्हणटा तो. हय चल म्हजे राजा वच भितर आनी दुसरी च्या घेवन यो. बरें जाता वता. दामू तुमची घर मात आतां सामकें शांतशें दिसपा लागलें न्ही. हय आनी खरी गजाल सांगता म्हणल्यार आज सकाळच्यान हांवें बाप्पाचो टिवीचो आवाज पसून आयकुना म्हजी पुजाय सामकी बरी सुशेगाद जाली. म्हणल्यार तुका अजून कांय खबर ना. कितें तें अरे तुजो बाप्प गेल्यार ह्या संवसारांतल्यान गेल्यार 9 म्हयने जाले. कितें म्हणल्यार बाप्पा म्हज्या घरान ना. अरे घरान खंयचो तो ह्या संवसारांतच ना. कितें म्हणल्यार बाप्पा ह्या घरानूय ना संवसारांतूय ना म्हणल्यार म्हजो बाप्पा गेलो. अरे तुजी फुड्यानूच त्याने जीव दिल्लो. आसूं चड तूं टेन्शन घेनाका. सद्या तुजे भुरग्याच्या रुपान तो सध्या परत आयलो आमच्या घरान. पूण महाराज एक गजाल सांगपाची म्हणल्यार हे 1 वर्सां म्हाका म्हजो चेडो जल्म आयलो तें कळ्ळें बसून ना आनी दुसरी म्हणल्यार हांव मॅनेजर जालो. मॅनेजर जालो तूं पूण घरचे खंयच्याच कामाक लक्ष न्हू तुजें. बाय तो सध्या आतां बरो ना न्ही. तो बरो आसूं नासूं कितें फरक पडटा. आगो शांती
किती झाले भुरग्याक नाव घालपा जाय त्याचं पार्सो करपा जाय हे सगळे करपा सोडून तू किती काय म्हणल्या फकत तुझे ते काम घेऊन बसला. अगो शांती जातले शांत जातले राव गो, गो. जातले गो, सगळे जातले कळले न्ही सगळे आपले आपणच जातले. आपले आपण म्हणल्या कशे शॉर्टकटान जातले काय ते रिमोटान जातले. हय हय रिमोटानच जातले. हे ना ना रिमोटान कसं जातले ना ना हा, रिमोटान हय. जावपाना ना, ना, रिमोटान जावपाना रिमोटान जावपाना. शी म्हाका दिसता तुमकां दोगांयकूय एक बरे दोतोराची गरज आसा. शांती मातशी शांत राव आणि सारखी सांग पळोवया किती जाय तें तुका. तुमची तोंडां लागची परस हांव म्हजें काम केल्लें बरें. महाराज आता आनी बारसो आनी करपा जाय. अरे भुरगो जाला म्हणटकीर बारसो तो करपाक जाय न्ही. हय महाराज पूण बारसो म्हणल्यार कितलो खर्च. हे, पूण तुका आयरय मेळटलो मरे आं कोणे डायपर पावडर साबण बिबण सगळे दितले मरे तुका. आयर आनी कसलो कोणी घरा कडेन उरिल्ली ते टॉप ना जाल्यार कायल्यो बिल्यो हाडून दितली आनी ना जाल्यार त्या पाकिटान एक 50 रुपया घालून दितले म्हाका. तेतून म्हजो बारशाचो खर्च सुट्टा. मागीर मागीर तूं कितें करपाक सोदता. आतां हें तूं म्हाका विचारता हांव तुका विचारता तूं हे परत म्हाका विचारता. मागीर मागीर तूं एक काम कर वच आनी शांतीक सांग की बारसो करपाचो ना म्हणून जाल्यार महाराज तुमचे कडेन हांव हांगा उपाय मागता आनी तूं कितें काय म्हणल्यार म्हाका आनी कोणा घालता. महाराज एक काम कर न्ही म्हाका एक बरोसो उपाय सांग न्ही हेजेर कितें तरी. पळय म्हजो उपाय म्हणल्यार रिमोटाचो वापर सगळे फास्ट फॉरवर्ड करपाचें. हय अशें केल्यार बरें. महाराज जरी तर हांवें 5 वर्सां फुडें व्हेल्या कशें कितें सांग. पळय हितून कितें काय म्हणल्यार म्हजो चेड्याचो बारसोय जातलो तेजो बड्डे जातलो पळय फुडल्या वर्साक आनी म्हाका कांय कळची बसून ना. आनी जरी तर हे 5 वर्सां म्हजे कडेन खूब पयसो आयलो जाल्यार हांव फुडें मागीर करपाक शकता न्ही तेगेले परत बड्डे बी सगळें. कितें म्हणटा महाराज तूं. तुका जाता तुका आतां कशें जाय तशें कर. महाराज म्हाका न्ही आतां हो 5 वर्साचो काळ फुडें व्हरपा जाय. बरें मागीर हांवें सांगिल्लें तशें कर. चल मार मार फार. अशें म्हणटा हय मारूं न्ही. ह्या वाटेन तू धाव त्या वाटेन तू धाव बारशाक जमला गाव आमच्या दामूक बाबू झाला आलोक पवला ना. अरे देवा हांव हांगा 5 वर्सां फुडें गेली जाल्यार 25 वर्सां कशी फुडें गेली काय. सण उत्सव परब्यो कित्याक करपाक जाय. आमची जीण सध्या जाल्या दिवाळी साय बारशे लग्न नसती रे कडकट आयल्या वीट या जिणेची जिणेक जाय आता शॉर्टकट. पाच वर्सां मारली फॉरवर्ड थंय झाली भानगड. 5 वर्सां चुकून झाली 25 वर्सां. Yes, baby. What party? हय सर त्या किती विचारले झाले म्हटलं सर ही घेऊन गेली यार. दिया दिया अमो कसो प्लॅन चालला रे. खंय सांगात
म्हाका सांग तू म्हाका कितें बाबू म्हणटा काय वेळ नांव आसा म्हणजे आलोक म्हणून मरे म्हाका नांवां म्हणून मार मरे अरे मोगान म्हणला मरे बाबू म्हणून तितलो कित्याक बेजारता. तुमचे बरें आसा रे तुमचे आयकून म्हाका फ्रेंड्स म्हाका सगळ्याक बाबू म्हणपाक लागल्यात. बरे बाबू म्हणणं तुका बाबू पूण म्हाका एक सांग आज खोस पापल्यान जाल्ला हे ना हांगाच आसा हय ना म्हण म्हाका कितले पळयता. अरे एक तेंपार आमी जी मजा मारल्या ती एकूय पार्टी सोडनाशिल्लो हांव. अंकल पूण मरे म्हाका मात पार्टी करपाक म्हाका मेळना. कित्याक रे अरे हांव खंयच्या पार्टीक वचत जाल्यार म्हणटा गो आरे खंयचो जाणटो आयला न्हू म्हणून ते मरे म्हाका आयकून मरे सामको दूख जाता रे उलो करता म्हाजो. तितू कित्याक तर इट्स नॅचरल डोंट वरी. तें सोड अंकल म्हाका सांग तुमी शेवंती हंडीचेर मोग केल्लो काय तुमचे अरेंज मॅरेज जाल्ले. हे तसो मोग कसो करूंक नाशिल्लो रे पूण ती म्हाजे सामकी पिशी आशिल्ली. आनी तुमचे मोगान केन्ना पडले तर अरे असो मोगान पडूंक ना पूण मागीर काकूट येवन तिचे वांगडा हांव लग्न जालो. अरे फाटल्यान म्हाजे फाटल्यान कितली चेडवां आशिल्ली पूण म्हाजे नशिबान कैदाशीण आशिल्ली. लागली बात वाट लागली सामकी वाट लागली तर. कोणाची वाट लागली हा कोणाची न्ही मागीर तू तेका आतां कितें सांगतालो तर ना हांव ताका म्हणटालो म्हाजे वांगडा लग्न जावन तुजी वाट लागली म्हणून. काय बरें कविता करतालो न्ही तूं लग्न जावन सगळें सोडलें. तुमी कविता बी करताली गे करताली म्हणल्यार रे अजुनी करता हांव. जाल्यार म्हणून दाखयली गे कविता. आ कितें सांगता तेका काय ना म्हण म्हणटालो. तशें जाल्यार आयका आतां म्हजी कविता. हातीन हात घालून सेंटाच्या वा हातीन हात घालून सेंटाच्या अरे वा हातीन हात घालून सेंटाच्या अगो घातलो हात बेगीन उलय लोकांक रसपा जाय. आयको तुमी हातीन हात घालून सेंटाच्या दिशिल्ले मळबार फुट्टले पूण म्हाका खंय खबर हेजे वांगडा लग्न जावन हांव फोंडान पडटलें. ही शेवंती तू म्हाजे बद्दल अशी चिंतता गो म्हाका खबरूच नाशिल्लें. पुरो पुरो चड नाटकी जावपाची गरज ना. बाजारान चला आनी नुस्तें कितें मेळटा जाल्यार घेवन यात. येता सायबीन येता. व्हडले कितें हाडले अंकल हाडटा रे. बाबू चल भितर चल बॉलमिटा करून दवरता ती चल. कितें गॅरंटी तू म्हाका बाबू म्हणटा ह्या खड्ड्या कडेन पळोवन तिचा बाबू तूं म्हजे मन करगे बरें बाबू आनी म्हणू तुका हांव बाबू. पळत बाबू बाबू चल भितर चल. शांती ओ शांती शांती ओ शांती खंय गेली गो. कितें जाला कित्याक बोवाळ घालता. अगो तुजी हांवें निळी फायल आशिल्ली मुगो ती खंय गेली. 20 वर्सां जालीं आमची लग्नाक पूण तूं फकत म्हज्याकून चड त्या फायलीचेर मोग केला. दीस रात फायली फायली फायली. अरे आता रिटायर्ड जाला तू आता तरी घरच्या कामांनी लक्ष दवर. कितें हांव रिटायर जाला आनी म्हाका खबर ना. कसली फकाणां करता तुवेंच पेपर हाडून दिल्यात मरे म्हाका सगळे. हांवें केन्ना गो. तुवें हाडून दिल्या म्हणजे सगळे म्हाका. शी आतां पूत कामाक लागपा जालो तेजे पळोवपा सोडून तूं आपलेंच पळयता. आगो तो आतां मातसो ल्हान आसा गो. कितें आलोक ल्हान आसा 25 वर्सांचो व्हड जाता आतां. आलो हो आनी कोण आलो तूं. अरे माव म्हजो. माव आगो तो तो गेलो न्ही गो बाबडो ह्या संवसारांतल्यान. अरे हांव तुज्या पुताची उलयतां तुज्या बापायची न्ही. पूण हो आलो कोण. शे हो आलो कोण तो पळोवचोच पडटलो. मग आलो कोण तो पळोवचो पडटलो म्हाका. कितें जालें सांगा. शांती हांव हांगा जितो आसा आनी तूं हे परके मनशाच्या तात्याच्या तकल्याक लायता. कितें हो तकलेन सामको सुटलो दिसता. कितें तूं हांगा त्या तकल्याक लायता आनी हांव तकलेक सुटलो म्हणटा. कितें उलयता तूं. हा आगो जनाची ना जाल्यार तुजी मातशी मनाची तरी लज दवरपा आशिल्ली मुगो तुवें. लज दिसपा जाय तुका म्हजे तुका घेतलो. कोणें जावं लागता गे बाप्पा अरे कितें पळयता तेका. बाप्पा व्हड नांवां उलो मारता. अरे पूत तो तुजो असो कितें पळयता.
बाप्पा तू परत आयलो? बाप्पा मी म्हाका सांगताली तू ह्या संवसारांतल्यान गेलो म्हणून, पळय जाल्यार तू हांगाच आसा. म्हाका एक सांग गे डॅडी म्हाका नजर जायता. बाप्पा म्हाका एक सांग, ओय किती पयलीत आसा गिफ्ट जायत ताका. तू राव गो. बाप्पा ही म्हाका सांगताली तू ह्या संवसारांतल्यान गेलो म्हणून, तुमकां खंयचो त्रास बी जावना न्ही प्रवासान? ना ना प्रवास हय तुमी म्हणटाली न्ही गो बाप्पा देवागेर गेलो म्हणून, पळय जाल्यार बाप्पा हांगाच आसा. बाप्पा हय हय बाप्पा एक काम कर. बाप्पा मातसो थकला आसतलो. यो यो बाप्पा बस बस. बाप्पा म्हाका एक सांग, आमी हांगा वर्सां जाणटी जायत आसा, पूण तूं सामको तरलो तो तरलो कसो उरलो? अरे म्हणल्यार ते जालें अशें म्हणल्यार तुका नेक्स्ट टायम केन्ना सांगता. आनी मातसो प्रवास करून येना रे जाम जाला मातसो रेस्ट घेता. हय बस बस शांती चल चल यो भितर. आनी बाप्पाक एक इल्लीशी च्या करून दी. यो यो भितर यो. शांती भितर वर तरी च्या घेवन यो. बरें हाडटा. आलो मारतलें हांव तुका. आवय तुजी हांव. आगे मग तो विसरलो सावधानो चेडो म्हणून. कितें जालें? उलय मरे. विसरलो म्हणजे तो आमचो चेडो म्हणून. पळय हो उरिल्लो. यो अभी घ्या इसवण हाडला. इसवणाचें बरें आसा, पूण तुजे ते दादा परत एकदा एटॅक आयलो. हेटे खंयचो हेटे? तुका याद आसा आलोक जल्माक आयिल्लो तेन्ना ताका तो विसरपाचो एटॅक आयिल्लो तो आतां परत आयलो ताका. म्हणजे परत ते दोतोरा आपोवपा पडटलो तर. काय तू दोतोर आनी कित्याक तेजे दीस उरले कितले. शालो तूं उलयता तुवें. आलोक सारको आसा मरे तूं? मग तेकाच खबर ना हांव तुजो चेडो म्हणून विसरलो तो म्हाका. बापूय का तुजो कितें उलयता तो? मग पळय तुमकां जे कितें ट्रिटमेंट करपाक जाय ते तुमी करा. म्हाका मात भितर तुमी सांगनाका. म्हाका न्ही म्हजे फ्रेंड्स पावल्या हांव चल्लो. अलग निरंजन. अंकल बाय पण निरंजन कडेन येयला. बाळका हांव निरंजन अंकल न्ही, हांव साधू. अंकल तो अंकल न्ही तो साधू गोंय. तेका कितें हाडून दिता तेका कितें घाल हाडून. भाभी दारान अंकल आयला कोण आयला बी साधू ते कितें घाल हाडून खावपाक? शेवंती दारान साधू आयला तेका कितें घाल हाडून. आयले आयले. हांव मातसो भितर येवं. लाव रे भितर येवपाक येता तुजें घर. तूं जाल्यार पयलींच भितर येयला मरे. म्हाका हांगा कसलो तरी वास आयलो म्हाका म्हणून हांव आयलो. शाह महाराज तुमचे नाक म्हणून बरेच पावरफुल हा. कित्याक कितें जालें? गॅसीर भितर हांवें शिताक दवरलेले ते मातशे मुळाक लागले. ना, ना. तेचोच वास तो. ना ना म्हाका तसलो वास येवना. म्हाका हो दुसरोच वास आयला. हॅलो कशें ना रे तेका सॉक्सा वास आसतलो ना. ना अरे म्हाका कालूच म्हाका आंटीन म्हाका नवे सॉक्स दिल्या. कसलो वास तर? अरे तुम्ही कसले तर्क लायता? तो हांगा आसा तेका विचार मरे. कसलो वास आयलो तुमकां महाराज? म्हाका हांगा हांवें हेका खंय तरी पयला. 25 वर्सां फाटीं हेका घरांत हाडिल्ल्याची म्हाका याद जाता. हय हांवें तुमकां खंय तरी पयला. पूण महाराज हांवें मात तुमचो खंय पळोवना. तुमचे जाले तेका पळोवन. तुजी पळोवन जालें जाल्यार तेका कितें हाडून घाल तेका धांवणा तो. नाजाल्यार तो भितरलो समज हांगा येत न्ही तेज्यानी बेगे पळोवन आयचे पडटले. तेकाच मेळपाक आयला. म्हणजे हे प्रकरण तेकाच मेळपाक आयला तर. आलो ताका कितें करता? बापूय म्हणतो तुजो. आंटी तेकाच खबर ना कोण कोणाचो बापूय तो. काल म्हणजे आमी झगडिल्ले आनी आयज म्हाज्या कडेन सज्जन कसो उलोवपाक आयला. म्हाका म्हाजे फ्रेंड्स पावल्या हांव चल्लो. हॅलो येता पावलो. जाली याद जाली. कितें खंय जालो स्फोट? कितें जालें? महाराज तूं हांगा? दादा तुम्ही एक वळखता? ते आम्ही एका वळखता. हय हांव
हांव एक वळखता पूण म्हाका याद जायना खंय पळयली ती ए सारकी याद कर जेन्ना आलोक जल्माक आयिल्लो पळय ताची पयली हो हांगा आयला एक मुर्ती हाडिल्ली तिका याद जाता हा ती मुगे जड मूर्ती हय आनी ती मुर्ती हाडल्या म्हणून खुशयेन हांवें म्हज्या सगळ्या फ्रेंड्सांक हांगा जेवपाक आपयल्ले हय आनी ती मागीर मूर्ती ना ती पळोवन सगळ्यांनी तुजी धज्यो उडयल्ली हय तो दीस हांव कशें विसरपाक शकता आनी हेका हांवें ती खंय काय विचारलें हांवें म्हाका सांगलें तो परत घेवन गेलो म्हणून आगो हय हांव खरें सांगता परत व्हेल्लीच ती ताणें तें म्हाका खबर ना पूण ती सेम दिसली आज हांगा मनीस कसो आयलो आतां तो हांगा कसो आयलो तें हांव कशें सांगू हांव सांगता ती मूर्ती म्हज्यातले भाविकान केल्ली म्हणल्यार म्हजेर श्रद्धा आशिल्ल्या एका भाविकान केल्ली आनी 25 वर्सांनी तोच दिसपी मनीस आमकां परत दिश्टी पडटा शा इज इट बेस्ट स्टोरी न्ही 25 वर्सां उपरांत मेळप म्हणजे कितें 25 वर्सां हय 25 वर्सां पूण म्हाका एक सांग 25 वर्सां जालीं आमी हांगा सगळे हेजो बदल जाला आमच्या वांगडा आनी तूं असो कसो आसो सो आमी साधू आमी व्यायाम करतात ताका लागून आमी अशेंच उरतात अशें हय तशें पूण 25 वर्सां रामू तुका आतां मातसो सुशेग घेवपाक जाय सुशेगानी कित्याक हांगा वर्स कशी धांवता तेंच म्हाका कळ्ळें पळय सद्याक कशें कळटलें फक्त पयसो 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 पयशा फाटल्यान धांवपाक सोडून तुवें आनी केलें तरी कितें आं आगो सायबिणी मातशें ओगी राव पळोवया कितें सकाळीं फुडें हें पुराण लायलो तुवें पुराण हांव लायतलें आतां तरी 2 बरी उतरां शीक ह्या सालपाक कडल्यान आनी निमाणे दिसांनी तरी आयक सारकें राव तें हांव ताका सगळें सांगता तुमी मातशें हांगसर गेल्यार बरी हय सांग ताका करचें म्हूण आतां बेकारूच असो तो चल या आमी भितर खेळून चल आयकला कितें तुम्ही चला भितर हांव कितें करपाक तुमचे मदीं थंय ते इथे नुसतं हाडले कोण उतरायचो चला भितर सकाळच्यान हांव पळयतां हे घरान म्हणून म्हाका कोण वालोर बसूं दिना जो कोण येता तो म्हाकाच येता आनी शाणपणां सांगून वता शी आनी म्हाका हे घरान कोणूच म्हणून वालोर म्हणटा दिना आनी महाराज तुमकां सांगू सगळीं जाण म्हाका पिकोत करता म्हणजे जाणा हांव तें जाणा हांव तें सद्या तुका 60 वर्सां जालीं 60 वर्सां कितें 60 वर्सां जाल्या आनी म्हाकाच खबर ना अरे तूं 34 वर्सांचो आसतना तुका भुरगो जालो आनी भुरग्याचे सगळें कितें करचें पडटलें म्हणून तुवें 5 वर्सां फुडें धुकळपाचें केलें पूण ती चुकून तुगेली 25 वर्सां मुखार गेली कितें म्हणल्यार आतां 60 वर्सां जाता म्हणल्यार म्हजी सगळी लायफ काबार कर ना सगळें काबार जावना थोडें उरलां आतां ते आनी थोडे उरले त्या वर्सांनी हांव करतलो तरी कितें महाराज म्हाका एक काम कर म्हजी एकच मागणी आसा तुजे कडेन हो गेल्लो काळ म्हाका मातसो परत दी रामू हांवें तुका तेन्नाच सांगिल्लें हो रिमोट आतां फक्त तुजो आसा आनी तो काळ तुका परत केन्नाच मेळपाना पूण महाराज ते रिमोटान जाल्यार म्हजी सगळी आयुश्याची वाट लावन उडयली आनी कस जाल्यार म्हजो चेडो खंय आसा चेडो तर आतां हांगा आशिल्लो कितें म्हणल्यार अरे तो आतां व्हडलो जालो म्हणल्यार काय वेळा म्हजी बाप्पा भशेन दिसली एका मनीस आशिल्लो तो म्हजो बाप्पा न्ही तो म्हजो चेडो आशिल्लो तर अरे हय पूण एक वायट गजाल म्हणल्यार तो तुजी सामकी नसाय करता तो म्हजी नसाय कित्याक करतालो हे सगळें हांवें तेका लागून तर केलां हें तुका खबर आसा पूण तेका खबर ना काळ तुजे खातीर फुडें गेला तेजे खातीर न्ही पूण महाराज आतां हेजेर म्हाका कितें तरी उपाय तुमीच सांगा न्ही महाराज पळय सगळे उपाय हांव कशें सांगतलो तुका आं तुकाच कितें तरी मार्ग सोदून काडपाक पडटलो जाय जाल्यार तूं त्या रिमोटाचो वापर परत एकदां करपाक शकता
आता हांव तुमचे कडेन हांगा उपाय सांगता विचारता आनी तूं कितें काय म्हणल्यार म्हाका तूंच उपाय काड म्हणटा हे आनी कितें करून उलयता तूं महाराज. हय दामू, उपाय उपाय तुवेंच काडपा पडटलो. ना आनी म्हाका त्या रिमोटाचो वापर करपाचो ना महाराज. हांव म्हजे कडेन तुका एकूच मागणी आसा, जाता जाल्यार म्हजी हो गेल्लीं वर्सां म्हाका मातशी परत दी. ना दामू, तें शक्य ना, कारण रिमोट दितनाच हांवें तुका सांगिल्लें गेल्लो काळ परत तुका मेळपाना म्हणून. पूण महाराज म्हाका एक सांग, पूण आतां हे वर्सांनी हांव करतलो तरी कितें. मॉम जायचा मॉम बाबा मॉम जायचा बाबा फक्त तुजे मम्मीकूच सकलो, हे डॅडीक मातसो पळोवपाचो ना. मॉम जायचा मॉम कित जालें बाबा कित जालें. यू आर अंडर अरेस्ट. यू आर अंडर अरेस्ट. कितें केलें तुवें सांग म्हाका. डॅडी कितें केलें तें हांव सांगता तुका. तुजो चेडो आसा तो एक ड्रग डिलर, ड्रग सप्लाय करपाची तेजी काम आनी खुबशे वायट काम करता. आमची नजर तेजे बऱ्याचे बरें आशिल्ली आनी आज हांव तेका अरेस्ट करपाक आयला. खंय तेका बाबा हे कितें उलयता हो कितें सांगपाक सोदता हो. तुवें अशें कित्याक केलें सांग तुजे डॅडीक सांग कित्याक केलें तुवें अशें. गैर म्हणपासाठी तूं दोला तरी कितें तुवें. जेन्ना आमकां तुजी गरज आशिल्ली त्या टायमार तूं फक्त तुजी कामाक बिजी. म्हाकाय दिसतालें म्हाज्या चेड्यान म्हाका खंय आयस्क्रीम खावपाक व्हरचो, म्हाका गाडयोन भोंवपाक व्हरचें. स्कूल सुटल्यार म्हाकाय दिसतालें म्हाज्या चेड्यान म्हाका स्कुलान व्हरपाक येवचो. बाकीच्या भुरग्यांचे ते तेका स्कुलान व्हरपाक येताले. गाडी नाका, स्कुटरू नाका, निदान सायकलीच्या फुडल्या दाण्यार बसून म्हाका घरा हाडचो. मोग मेळना जाल्यार भुरगीं तुट्टा आनी आयज हांव तुटला. पूण बाबा हें हांवें सगळें केलां तें फक्त तुजी सुखा खातीर केलां. सगळीं सुका पयशांनी विकती मेळना. फाटल्या 25 वर्सां हांव तुज्या मोगा खातीर थळमळटालो. आयज म्हाका तूं म्हाजी 25 वर्सां परत दिवपाक शकतलो. बाबा हें तूं कितें उलयता. सांग, हांव तुका डॅड म्हणल्यार तूं म्हाका म्हाजी 25 वर्सां दिवपाक शकतलो. ना ती हांव तुका दिवपाक शकना. पूण चूक जाली म्हजी. हांव ती 25 वर्सां तुका दिवपाक शकना. पूण म्हाका माफ कर. तुका जाय जाल्यार हांव तेजें प्रायश्चीत करपाक तयार आसा. डॅड सांग तुजी डॅडाक सांग कितें जालें सांग. दामू, हांवें तेका आतां पोजार दवरला. तूं जाय तितलो दोळे भरून पळय तेका. बाबा ना आनी म्हाका ह्या रिमोटाचो वापर करपाचो ना. दी हांगा. महाराज कित्याक आयला तूं आमच्या घरांत. कित्याक दिलो तुवें हो रिमोट म्हाका. अरे तुकाच तर उणे कश्टान चड पयसो जाय आशिल्लो म्हणून तुजे भक्तीचेर प्रसन्न जावन हांव तुका हो रिमोट दिवन आयलो. पूण हो रिमोट म्हाका कित्याक दिलो तुवें. जाली म्हजे कडेन चूक जाली. आतां म्हाका ही म्हज्या गेल्लो काळ म्हाका परत दी कशाय भशेन. हीच म्हजी मागणी आसा तुजे कडेन. ना, तें कांय जावपाक ना. शक्य ना. कशी जाल्यार बरें आसा. आनी एक वेळा हांव ह्या रिमोटाचो वापर करता आनी म्हजें आयुश्य सगळें सोंपयता. चले
रमू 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 पप्पा किती आहे तुमका? व्हॉट डू यू वॉन्ट? नहीं है और नहीं सकता कि तेरी याद ना आए बिना तेरे कोई भी दिन मेरा अब चैन ना पाए. तू माझा 70 आणि हाव तुझे 70. किती लायतोस आमची मोबाईल वाईटी. अरे ह्याने हांव किती पळयता म्हणल्यार बाप्पा तूं जितो आसा आनी सेंट तुझे आसा शांती शेवंती तुमी आसा तशें आसा म्हणल्यार म्हजो काळ हो फुडें वचूंक ना तर म्हणल्यार हांव आसा थंय आसा तर म्हणल्यार परत पावलो जालो तर देवा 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 तूच पावलो रे देवा म्हाका देवा तूच पावलो रे म्हाका. होय देवूच पावलो तुका. महाराज तुम्ही हांगा देवूच प्रसन्न जालो तुजेर. पूण महाराज तुम्ही हांगा अरे तुजे खातीरच हांव हांगा हो रिमोट तुजेर देव प्रसन्न जावन हो रिमोट म्हाका दिल्लो. होय पूण महाराज म्हाका एक सांग हांव मरपाचो सोडून परत जितू जालो तर. अरे तुका देवान एक नवी संधी दिल्या कळ्ळें न्ही. आनी हो रिमोटूय तुजी वाट पळयता. हेचो वापर करप काय ना हेचो वापर करप जाल्यार तो कसो करप हे सगळें तुज्या हातीन आसा. ना आनी म्हाका ह्या रिमोटाचो वापर करपाचो ना. वायट धंदे करून म्हाका हे आनी परत आनी म्हाका रिमोटाची गरज ना. एक वेळा हांव हे रिमोटाचो वापर करून पळयला हें चूक जाली म्हजी. आनी म्हाका हे रिमोटाचो वापर करपाचो ना. आनी हांव हांगा बशिल्ली सगळे लोकांक सांगपाक सोदता की आड वेटेन वा वायट धंदे करून जो कोण पयसो करपाक सोदता ताका म्हजी एकच मागणी आसा. हांव एक वेळा म्हाका देवान परत सारको जावपाचो संदी दिल्या. ती घडये तुमकां मेळत वा ना ताका लागून जिविताचें भांगर करप हें फक्त तुमच्या हातीन आसा. शॉर्टकट करून न्ही. वंदे मातरम जोष्णा सुहासिनी सुमधुरभाषिणी सुखदां वरदां मातरम् वंदे मातरम् वंदे मातरम्. भारत माता की